Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Subhashish and these are the headlines. The way wards have been notified has upset quite a few people. Even Tourism Minister Rohan Kaunte has alleged that SEC has issued reservations without justification. And worse still, OBC reservations have not been done. The approach road to Ponda town is closed for 5 years now, resulting in a load on internal roads, putting people's lives, including those of school kids, in danger. Why are railway reservation applications coming out in Kannada? Vasco question. Print them either in the national language, official language and English, they demand. And now for the news in detail. Why are railway reservation applications coming out in Kannada? Vascoites have questioned. They should come out in either the national language or the local language along with English, they demanded. Here's more. Locals are upset after noticing the use of Kannada language on railway seat booking forms in the Vasco railway office. Their point is 80% people in Goa speak in Konkani, which is the official language, then why the use of Kannada in the reservation form? If not in Konkani, the text should at least come in Hindi. Along with the station master, copies of the memorandum have also been distributed to the Chief Minister and MLAs of Mormugaon and Vasco. रेल्वे रिजर्वेशन ऑफिसान जे एप्लिकेशन फॉर्म हा न्हू तेचेर फ्रंट पेजीचेर हिंदी आनी इंग्लीश हा बारीक हेतून आनी बॅक सायडीन कन्नडान बरयलेलें आहा. आमकां खंयच्याच लँग्वेजीचो आमकां अपमान करपाचो ना. सगळे लँग्वेजी आमकां सगळे समान लँग्वेजी कळ्ळें तुका. आनी ऑल ओवर इंडिया सगळे जे 27-28 आमचे स्टेटी आहा कितें तेंचे सगळे लँग्वेजीक आमकां रिस्पेक्ट आहा. पूण आमच्या गोंयान आमी कोंकणी यूज करता आनी ते कन्नडाच्या जाग्याचेर कोंकणी कित्याक घालूंक ना हो आमचो एक प्रश्न तेंकां. चल कोंकणी तुमी घालिना न्हू, हिंदी राष्ट्रभाषा पयलींचे जे एप्लिकेशन फॉर्म आसले न्हू कितें रिजर्वेशन फॉर्म, ते रिजर्वेशन फॉर्माचेर फ्रंट इंग्लीश आसताली आनी फाटल्यान हिंदी आसताली. आमी हॅपी आसले, कोणीच केन्ना डावट हे करूंक नासलेलो. पूण जेन्ना आमी गोंयांत रावता आनी आमचे गोंयकारांचें पॉप्युलेशन, कोंकणी उलोवपी लोकांचें पॉप्युलेशन जेन्ना 80% आहा ओके, त्या टायमाचेर आमी कन्नडा कशें एक्सेप्ट करतले. एक 40 आमदार जे बिजी आहात न्हू आयज गोंयांत सगळे नाका जाली हे सगळे बुरशेपणां चालू आहा, हेंच्यांनी एक्चुअली इनिशिएटीव घेवपाक जाय आसलेलो हो. तूं हेंकां आमी असेंब्लीन धाडले हे बारीक बारीक इशू रेज करपाक. कितें हेंचो लक्ष खंय आहा आयज? कितें सीएम कितें करता? मेंबर ऑफ पार्लमेंट कितें करता? मेंबर ऑफ पार्लमेंट केन्ना उलयत ना. अरे हे इशू तुम्ही म्हणटले बारीक इशू न्हू. माझ्या स्टेटीन म्हाज्या भाशेचो अपमान कित्याक हो प्रश्न. माझ्या भाषेचो अपमान कित्याक? अरे म्हाका सांग, बाकीचे स्टेटी आपल्या भाशे खातीर झगडटा, हांव सुद्दां म्हाज्या भाशे खातीर आमी जे हांगा आतां जमले आमी छाती ठोकून सांगता तुमकां जर इतले हे आहा न्हू कन्नड नाका आमकां कोंकणी जाय म्हणून तेचेर हांव कन्नडा भाशेक नम्र प्रणाम करता पळय कितें. पूण म्हाजो डिमांड इतलो, जर सपोज थंयसर कन्नड आहा न्हू कोंकणी आसूंक जाय थंयसर. आयज तुमी कन्नड घातले, फाल्यां सकाळी ते गुजराती म्हणटले आमची गुजराती घाला. तमीळ लोक आहा गोंयांत सगळे तरेचे लोक आहा. सगळ्या तरेच्या लोकांच्या एप्लिकेशनाचेर तुमी फाटल्यान हे घालतले, स्क्रिप्ट घालतले. ते आमचो डिमांड एकूच, तेच्या फाटल्यान हिंदी आसूंक जाय, फुडें इंग्लीश. वी आर हॅपी विथ दॅट कळ्ळें तुका. आनी तुमी जर तरी तेमा खेळटा जाल्यार आमकां कोंकणी जाय. आनी हो इशू आयज स्टार्ट जाला, जो मेरेन तेचेर फाटल्यान हिंदी आणि इंग्लिश नाल्यार हिंदी आणि कोंकणी येना न्हू आमी ओगी रावपाक ना. Earlier the forms had text in English on the front side and Hindi on the back. But suddenly the Kannada language can be seen instead of Hindi. And when this happened, no one knows. They also brought this to the attention of the station master. Listen. तो ये होनी चाहिए ताकि हमारे नेशनल हिंदी को बढ़ावा मिले. यहाँ पे कुछ दिक्कत नहीं है, इसलिए it is there in the application form, but previously it was here. Okay, ये पूरा हिंदी में आता था, कन्नड में. सांगचे म्हळ्यार जात ना धर्म ना खंयची पॉलिटिकल पार्टी ना खंयचो व्यक्ती राष्ट्राकडून व्हड जावंक शकना. आनी आमच्या राष्ट्राची आन बान शान जावन आसा आमचो राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगीत आनी राष्ट्रभाषा. आज आमी ह्या फॉर्माचेर रेल्वे रिजर्वेशन फॉर्माचेर पयल्यान दूख जालें की त्या इंग्लीश वांगडा इंटरनॅशनल लँग्वेजी वांगडा स्टेट लँग्वेज आसा कन्नड लँग्वेज. आमकां खंयच्या लँग्वेजी कडेन तिरस्कार करपाचो ना. सगळ्या लँग्वेजीर आमचें प्रेम आहा. बट सांगचें म्हळ्यार आमची राष्ट्रभाषा आसतना हिंदी राष्ट्रभाषा आसतना हिंदी हे वतन हिंदुस्तान हमारा हे हेकाच लागून म्हटलां की राष्ट्राची हिंदी भाषा आणि ती भाषा त्या फॉर्माचेर आसपाक जाय. ह्योच डिमांड त्या मेमोरंडम आमी दिला.
जो मेमोरंडम स्टेशन मास्टराक दिला. सांगचे म्हळ्यार दुसरी गजाल वता वता हांकां सांगूंक सोदता जे सत्य राहत तांकां माचीर उबे रावन भारत माता की जय म्हणपाक इजी, पण राष्ट्रीय अखंडता दवरपा खातीर असले हे कळप खूब गरजेचे. Hirumale for GOA365 from Vasco. A lot of confusion has erupted after the State Election Commission released a notification for the upcoming Panchayat election ward reservation. Tourism Minister Rohan Khaunte said that the SEC has issued reservations without justifications and OBC reservations have not been included. Here's more on this. Khaunte lashed out at the State Election Commission after the Commission released a notification notifying the reservation for SC, ST and women for the upcoming elections slated for 10th August. Rohan Khaunte further went on to question as to why and how the notification was released in such a hurry. He said that elections should be conducted in a free and fair manner. The State Election Commission was given charge of the conducting Panchayat elections since allegations were levied on the government for unfair practices, but now even the State Election Commission has been getting allegations of wrongdoings. Listen. हांव एक क्लियर आसा, पंचायत निवडणूक आणि हे इज अ पार्ट ऑफ पॉलिटिकल इट इज नॉट अ पार्ट वे स्टेट इलेक्शन कमिशन कॅन डिसायड एंड वी गिव रिस्पेक्ट टू स्टेट इलेक्शन कमिशन. पूण ओबीसी भायर दवरतले. आता वी हॅव हॅड कंप्लेन्स इन आवर ओन एरियाज जंय SC रिजर्वेशन दिल्ले आसा. SCक ऑलरेडी कोऑपटेड मेंबर्स असतात आणि SC रिजर्वेशन एडिशनल दिल्ले आसा. थोड्या पंचायतीचे जंय रिजर्वेशन जाला, इट इज नॉट ओन्ली परवरी परसी, बार्देजान जावं बाकी कडेन जावं, जंय पॉप्युलेशन वायज तशें दिल्ले ना. आज समज आमी विचारता जाल्यार स्टेट इलेक्शनान नोटिफाय केलें म्हणटा. सरकाराक आज मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या, सदानंद शेट तनवडे बाबा कडेन उलयल्लें आसा की ही प्रतिक्रिया जे कार्यकर्ते जे वावुरल्या जांकां पंचायतीक उबे रावंक जाय आणि जे रिजर्वेशन नाल्यार बाकीचे आसा थिंग हॅज टू बी व्हेरी क्लियर. सो गव्हर्मेंट एंड स्टेट इलेक्शन कमिशन हॅव टू बी व्हेरी क्लियर ऑन हाऊ वी आर मुव्हिंग अहेड. एंड आय एम ऑफ दॅट ओपिनियन की खंय काडले खंय मारले न्ही. लेट इट बी फ्री अँड फेअर इलेक्शन. स्टेट इलेक्शन कॅन डू इज जॉब, बट इन टर्म्स ऑफ रिजर्वेशन समज SC केले जाल्यार OBC कित्याक ना हो प्रश्न पडटा. आणि OBC समज करपा जाय आनी ऑगस्ट 10 गायडलायन दिल्ली आणि त्या टायमा भितर समज गव्हर्मेंटान सांगिल्लें आमी तुका सगळें डिटेल्स दिवपाचें काम केल्लें जाल्यार अशें कितें जालें की काल शुक्रारा सांजचें एकदम नोटिफिकेशन आयलें. कोणें काडलें, कित्याक काडलें, हे प्रश्न आज आमकां लोक विचारतात. आमी सरकारान आशिल्ल्यान वी आर ऑल्सो एम्बरेस्ड बिकॉज वी डोंट नो हाऊ इट हॅज हॅपन्ड. वी हॅव कन्वेड आवर सेंटिमेंट्स. OBCचें आरक्षण समज आशिल्लें, रिजर्वेशन आशिल्लें जाल्यार बाकीचें आशिल्लें, हे प्रॉपर कॉन्सोलिडेट जावपाची गरज आसा. वी नीड टू हॅव अ व्हेरी क्लियर व्यू पॉयंट फॉर अ फ्री अँड फेअर इलेक्शन फॉर एवरी पर्सन अँड एवरी एरिया टू डू. इतले वर्सां समज आयिल्ले आसा अंदू गव्हर्मेंटान स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिलें फॉर फ्री अँड फेअर इलेक्शन. कित्याक एलिगेशन्स आशिल्ले. वी आर ऑल्सो विथ इट. पूण वेन वी आर कमिंग अप विथ अ पर्टिक्युलर स्टेट इलेक्शन इज कमिंग अप, देर हॅज टू बी सम जस्टिफिकेशन. केले धरले आणि मारले काय म्हाका काय कळना. सो आय थिंक दीज सेंटिमेंट्स आर स्प्रेडिंग ऑल ओवर द स्टेट. Every elected member who was contesting is suddenly finding injustice done to him in whatever manner. Every reservation done, there is no justification to this. And justification, the reservation, reservation consider na karta OBC sarkele, they have declared. So I think we have asked the Chief Minister to intervene. By Monday we should know what exactly is happening. That injustice cannot be done for people in wards who would like to contest. I cannot comment on what state election commission is the authority to declare elections. बट करता आसतना सगळ्यांक घेवन करपाक जाय ह्या खातीरूच तांकां दिल्लें. नाल्यार आमी करता आनी ते करता हातून फरक कितें उरलें. सरकाराचेर एलिगेशन येता म्हणून स्टेट इलेक्शनाक दिलें. आतां स्टेट इलेक्शनाचेर एलिगेशन येवंक लागलें कित्याक रिजर्वेशनाच्या भानगडीन तांणी कितें केलें. करपाची कितें गरज आशिल्ली जेन्ना सरकारान मुख्यमंत्र्यान काल दनपारां सांगलां की थोड्याच दिवसांत आमी सगळ्यांक घेवन करून तांकां दिता जाय तशें. हायकोर्टाचे मान्यता घेवन सगळें केलें. सो वेर वॉज द क्वेश्चन ऑफ डुईंग समथींग मोर टू इट. नाव सडनली दीस थिंग्स हॅव कम विच हॅव क्रिएटेड अ चर्निंग ऑल ओवर द स्टेट. म्हजी पंचायत तुजी पंचायत म्हणून ना, कित्याक पिपल कोविडा वेळार बाकीच्या वेळार हे पंच मेंबर जे वावुरले हू आर हॅव्हिंग पॉलिटिकल एम्बिशन्स आय थिंक नीड अ चान्स टू कॉन्टेस्ट. Bureau Report GOA365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The approach road to Ponda at Khandebar, which has been closed for 5 years, needs to be restarted immediately. The administration woke up after the locals made a noise and the local MLA has taken cognizance, especially as lives of school-going children are in question here. Here are the details. The bridge approach road on the highway at Khandebar has remained incomplete for the last 5 years.
Large lorries and other heavy vehicles pass through the old bridge, and as the service road of the old bridge is closed, this endangers the lives of people as well as students. Listen to what locals have to say. आम्ही आसा सध्या खांडेपार फ्लायओवराचेर तुमकां दिश्टी पडटा फाटल्यान फ्लायओवर इनकम्प्लीट आहा 5 वर्सां जालीं 5 वर्सां जालीं अजून कांय जायना आनी तुमकां हो रस्तो दिसता हांगा हो रस्तो इनकम्प्लीट आसा जर हो कंप्लीट करीत हांगच्यान जर तुका व्हडल्यो गाडयो ज्यो आउट स्टेशन गाडयो ट्रक आसता व्हडल्यो व्हडल्यो बसी आसता फक्त लोकल आसा ते तेवट्यान जोडचे कारण तेवटे इश्कॉल आसा एम हायस्कुला तेन्ना इतली प्रचंड गर्दी जाता तर हे व्हडल्यो व्हडल्यो बसी ट्रक वता तेवट्यान एक्सिडेंट जावपाची खूब शक्यता आसा तेन्ना मागणी आसा विदाउट मिनिस्टरा कडेन आमच्या सीएमा कडेन की हांगा जाता तितले बेगीन हो रोड सर्वीस रोड चालू करचो कारण हेवी व्हेकल जे आसा ते फाटल्यान गेल्यार सेफ जातल्यो मार्केट सुट्टले. There is an approach road in this area, but the work is incomplete. If the road is constructed with a retaining wall, heavy vehicles will be allowed to pass through the road and the load on the main road will be reduced. Locals informed MLA Ravi Naik that lives of children studying in nearby schools are endangered due to current heavy traffic. Listen to Sandeep Parker. काल आमचो जे एडमिनिस्ट्रेटर आसा बाब देवेंद्र नायक ताणें कुट्टी पंचायतीन एक मिटींग आपयल्ली आनी मिटिंगेक डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार BDO मागीर हेल्थ डिपार्टमेंटचे ऑफिशियल्स मागीर AE सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंट रोड्स नॅशनल हायवे मागीर बिल्डिंग्स सगळ्यांची एक कॉमन मिटींग आशिल्ली की ऑन द स्पॉट जे निर्णय जे आसा जे प्रश्न आसा ते उपस्थित करपाचे थंय आनी थंय प्रश्न मांडून तेजे ऑन द स्पॉट कितें ते एक्शन घेवपाची. सो एडमिनिस्ट्रेटरान म्हाका सुद्दां इनवायट केल्लो की तुजे जे जेन्युअन इश्यू आसा ते मातशे थंय मांड म्हणून म्हणटकूच हांवें थंय विशय मांडलो की खांडेपारा स्कुलांत जी 2000 भुरगीं शिकता तांकां एक भयंकर मोठी अडचण आसा ती ट्रॅफिकाची व्हडले व्हडले कंटेनर बीन आसा ते सगळे त्या मेन रोडांतल्यान चल्ल्या जेन्ना हांगा एप्रोच रोड ऑलरेडी आसा आनी तो फक्त 15 मीटर इनकम्प्लीट जाल्लो आसा तो जर थंय रिटेनिंग वॉल बांदून जर ते फिलिंग करीत जाल्यार हेवी व्हेकल्स जे आसा त्यो हांगासरल्यान धाडूंक शकता जाका लागून त्या ओल्ड ब्रिजा वयलें जें टेंशन आसा तें सामकें कमी जातलें आनी भुरग्यांची सेफ्टी मोठ्या प्रमाणांत जावंक शकता. ताका लागून हांवें आमचे आमदार तथा मंत्री श्री रवी नायक हेंचे मुखार मांडलें आनी तेंच्यांनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगलेलें आसा की जें कितें करून घेवपा जाय तें तुमी करून घेया. तेन्ना ऑन द स्पॉट एक इन्स्पेक्शन घेतलें ट्रॅफिक सेलाचें PI आनी तेजे ऑफिशियल जे कोण आशिल्ले ते आनी हांव येयलो हांगा आनी तांकां हांवें म्हाजी बाजू मांडली की हांगा जर रिटेनिंग वॉल बांदीत जर घालीत आनी जर फिलिंग करीत जाल्यार दोनी जे सर्वीस रोड जे आहा पळय न्ही ते ऑपरेट करपाक मेळटले जाका लागून त्या रोडा वयलें टेंशन सामकें कमी जातलें कित्याक स्कुलाच्या भुरग्यांकूय बीन 8 वरांचेर पावपाक जाय MRF इमर्क बीन जे आहा सगळ्यो कंपनी ज्यो आहा फिनोलेक्स बीन तांकां बीन 8 वरांचेर पावपाक जाय तांकां टायमींग जर करून 7:30 ते 8:30 गाडयो बंद करपाच्यो तें करीत जाल्यार बाकीचे जे स्टाफ जे 8 पावपाक जाय ते वेळेर पावपाक शकपाना. ताका लागून PI सुद्दां दिसलें की जें हांवें प्रपोजल मांडलां रिटेनिंग वॉल घालून रूट वायडनींग करपाचें हें बेस्ट आसा आनी वन्स फॉर ऑल वन ऑफ द बेस्ट तें सजेशन आसा आनी तें सजेशन म्हागेलें फायनल जालें. तशेंच आमच्या आमदारान जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा हायवे तांकां ऑफिशियल्सान सांगलां की तुमकां तें रिटेनिंग बांदपाक जें कितें लागतलें तें लेटर बिटर जाय जाल्यार आपूण कितें बरोवन दिता तुमी तें जाता तितलें बेगीन हातान घेवचें आनी तो विशय मोकळो करचो. After the matter came to the attention of the local MLA and Agriculture Minister Ravi Naik, he discussed the matter in the meeting and ordered an inspection. Ravi Naik told the media that the chief engineer had been sent to Delhi with a proposal for the work. Let's see when this work is finally done. Listen to Ravi. ऑलरेडी चीफ इंजिनियर दिल्ली गेला आनी चड अप्रुवल तांकां मेळटलें अप्रुवल सगळें जालां आनी तो जाता उल्लोर ब्रिज आसा पळय जमिनी एकवाय जाल्या आनी तो उल्लोर ब्रिजार जातलो आनी जाले नंतर आमचे भुरग्यांक घाटपाक त्रास जाता ते कमी जाता आनी ते लागून आतां तेजेर जाल्यार किंवा एक पार्कान एक सेशन जमीन जी आसा ती मातशी फुडें जर रिटेनिंग वॉल घाललें जाल्यार थंय रस्त्यार गाडी तशी व्हरपाक आनी थंय गाडीवर जंक्शनाची व्हडलेशे प्रॉब्लेम जावपाक ना. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. Kolwa Beach, an iconic and serene beach in South, is suffering from a lack of maintenance and lack of foresight. With the monsoons in full flow, sheets on the sheds have flown off and light poles have fallen. The retaining wall has also collapsed. These works were done spending crores of people's money, and now these are basically down the drain. Here's more. हो जो कोलवा आयकॉनिक बीच आसा ह्या आयकॉनिक बिचाचेर
टुरिजम डिपार्टमेंटान हांगा शेड बांदले आनी ही शेड अशी बांदली की ती सारके बिचाची चड डिस्टन्स दवरनासतना बांदली आनी हेचेर कोट्यान रुपये खर्च केल्लो. आज तुम्ही आमच्या फाटल्यान पळयतात ह्या टुरिजम डिपार्टमेंटान जे बांदल्या कोट्यान रुपयाचे जे शेडीचे कितें जालें तें पळयात. ह्यो शेड बांदून मोडोन पडल्यो, हांगा धडी कोसळून गेल्यो तेंच्यो आनी आज आमी ज्या जाग्यार उबी आसात तेय मोडपाच्या जाग्यार आसा आनी एक दोन दिसांनी हे सुद्दां मोडटले. हांगा टुरिजम डिपार्टमेंटान काय पळयना. जे कोण तेंगेले इंजिनियर आसात ते फक्त ड्राफ्टिंग करपा जाणात, प्लॅन काडपा जाणात, पूण हांगा उदकाचेर ते उरतले काय ना दर्याच्या उदकाचेर हे पळोवपाक तेका कांयच कळना. हांगा ट्युरिस्टांक बसपाक जाय म्हणून ह्यो त्यो शेडी बांदल्यो, पूण त्यो बांदल्यो खंयच्या धडेर बांदल्यो आनी आज हे धड्यो कितें जाल्या त्यो तुमकां दिश्टी पडटात. आज दर्याचें उदक जे येवन आज तुमी आमच्या फाटल्यान पळयात सगळी धडी कोसळून गेल्यात. सगळी शेडीची जे सामान आसा अर्द उदकां गेलां, अर्द हे पळय काडून उडयले कडेन आसा. जर सरकार सुद्दां जर पयसो उदकां उडोवपाक लागलो, ह्या दर्यांक उडोवपाक लागलो जाल्यार आनीक ह्या टुरिजम डिपार्टमेंटा म्हूण ते अर्थ ना. कित्याक टुरिजम डिपार्टमेंट बरें उरपा जाय, कित्याक हांगा बरे लोक येता ह्या बिचाचेर आनी अशी जी गत जर हेणी जर पळयली जाली जाल्यार आनीक कितें आसा. ही उदकां बांदपी मनशां पयलीं कळपाक जाय आसलें की हे उदकां बांदल्यार व्हरतले काय उरतले काय ना कितें, पूण आजुनूय तें कांय ना. फक्त बांदपाक जाय म्हूण बांदले, ते खंय तरी पयशे वेस्ट करपाक जाय ते वेस्टाक केले कडेन आसा. हांगा हे बेगीच्या बेगीन आनी एक आसा हितून की ही जी धड आसा ही बेगीच्या बेगीन बांदूं जाय आनी बांदले जाल्यार हें सगळें उरतलें, ना जाल्यार हें सुद्दां कोसळून वयतलें. म्हणटकीर हांगा खंय तरी टुरिजम मिनिस्टरान हांगा येवन पळोवपाक जाय, हांगा तेंची डायरेक्शन दिली म्हूण जायना, तेंचें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. हें करतना कळना काय म्हूण तुमकां अशें इन्सिडेंट जातलो अशें जातलें म्हणून फक्त जाय म्हणून हांगा केलें काय कितें. Kolwa Beach, an iconic and serene beach in south, is suffering from a lack of maintenance and lack of foresight. With the monsoon in full flow, sheets on the sheds have flown off and light poles have fallen. The retaining wall has also collapsed. These works were done spending crores of people's money, and now these are basically down the drain. Here's more. ही 25 ते 30 कोट्यांचो कितें तेजे मायजर प्रोजेक्ट हो पळयत जाल्यार हांगा टुरिजमा मार्फत हो जो केला आयकॉनिक बिचाचेर हो 30-35 लाखांचो कोट्यांचो प्रोजेक्ट पूण आयकॉनिक बीच म्हूण जालो सगळ्याक आनीक लायटी घातल्यो सगळ्यो घातल्यो पूण हेचेर कांयच पळोवपाक तुका कोणें सांगलें तें म्हाका दिसता आयकॉनिक बीच ते आमी जे म्हणटा ते प्रोपोज्ड आसा, आमी अजून करूं ना. हेचे पयलीं इनॉग्रेशन केलें हांगा आयकॉनिक बीच म्हणून केलें ताका विचारात, पूण हांव टुरिजम मिनिस्टरय आसलो. आय कम व्हेरी क्लियरली विथ वॉट आय टॉक, जे उलयता ताजे बेजारचेर उलयता. गोवा 365 खातीर कोलवा साकून रमेश नायक रावत. India on Saturday witnessed a slight drop in the daily case count as the country logged 17,092 new COVID-19 infections and 29 deaths in the last 24 hours. While the daily cases have dropped a bit, the surge in terms of active case count continues. With an increase of over 2,000 new infections, India's active case count remained above the 1 lakh mark. Goa meanwhile reported 153 cases with a positivity rate of 12.7%. Here's more on the COVID situation in the country. Earlier this week, Delhi reported its first couple of cases of BA.5 subvariant of Omicron. This was one of the subvariants that led to an increase in cases in South Africa a couple of months ago. The first BA.5 cases in India was reported in late May in Telangana. Cases of such subvariant that are driving surges at many places globally are on the rise in India as well. But they currently account for only a small percentage of cases. Experts, however, believe that there is no clinical significance of this change. Meanwhile, in the national capital Delhi, the new strain of Omicron variant is increasing its foothold. Latest reports say that as of now, there are 15 cases of BA.5 variant. This, along with BA.4 variant, are being seen as very transmissible strains of Omicron. In the United States, these two have become the dominant variants now. 17,092 new coronavirus cases. India also recorded 29 COVID-related deaths in the last 24 hours. Daily positivity rate 4.14%. Weekly positivity rate 3.56%. Schools in Leh set to go on summer vacation from 4th due to COVID spike. The monsoon season, which bring respite to country from the dreadful heat, also brought a series of infections.
It is primarily the temperature drop that leads to diseases like dengue, typhoid, and more. However, keeping the current spread of COVID in mind, judging the difference between a COVID infection and an illness caused by rainy weather will prove to be hard. It gets more challenging to track because of their symptom similarities. Bureau Report GOA365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The public prosecutor has asked Margao District and Sessions Court for more time to submit the police diary and reports on the Power Minister Marvin Godino's Power Rebit scam, saying he is unwell. The court has extended the date of hearing on 12th of July. Here are the details. आज सेशन कोर्टाक मॉविन गुदिन्यो जी पावर स्कॅम जाल्ली हेची केस आसली. ह्या केसीक पयर एक्यूज नंबर 1 जो आसा वो मॉविन गुदिन्यो आसा, एक्स पावर मिनिस्टर आनी आतांचो मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर, हेजे एगेन्स्ट आसली ती. आनीक बाकीचे इंजिनियर यांच्या एगेन्स्ट आसली. आज रिप्लाय फायल कर म्हूण कोर्टची केस जेन्ना जाली त्या टायमार पीपीक सांगलें की रिप्लाय फायल कर आनी तितूंत जे पुलीस डायरी या बाकी रिलेटेड जे डॉक्युमेंट आसात ते सेशन कोर्टाक आज प्रोड्यूस कर म्हूण सांगलें. पूण आज पीपी बरो ना जालो आनी हे रिजन दिलें कोर्टाक आनीक तेणें टायम मागून घेतला. आनीक सद्याक जो सेशन कोर्टाचो जज आसा त्या जजान ताका टायम दिले कडेन आसा की ह्या म्हयन्याच्या 12 तारखेर म्हळ्यार ती रिप्लाय फायल करपाक. आतां पळोवया सेशन कोर्ट कितें डिसिजन दिता, कित्याक रिप्लाय आज फायल जातली 12 तारीख पयलीं आनी 12 तारखेर तो दनपारचो 12 कोर्ट दवरले कडेन आसा. Is unwell, so they have filed an application for adjournment, and the matter has been kept on 12 at 12 o'clock to file a reply on the application moved by the accused number 1. The application was that to produce police diary. Today the matter has got adjourned. पूण आतां परती केन्ना दवरल्या ही 12 तारखेर 12 सुमार. आज रिप्लाय फायल करपा आशिल्लो, बट पीपी बरो ना म्हणून तेंच्यांनी एप्लिकेशन मूव केलें फॉर सिटींग टायम. गोवा 365 खातीर मडगांव साकून रमेश नायक रावत. Now for the weather. While the state saw a slight relief from incessant rains a few days earlier, IMD has now issued orange alerts on the 4th, 5th and 6th of July. While the current yellow alert will continue till tomorrow, heavy rain is still likely at a few places. Maximum and minimum temperatures meanwhile are expected to hover between 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Here's more on the weather. With monsoons having covered the entire country as of today, the western coast has been receiving heavy rainfall with orange alerts issued to few parts along the coast. Goa meanwhile has been issued a yellow alert by IMD for today and tomorrow with heavy rains likely at a few places. On the 4th, 5th and 6th, however, the alert level has been upgraded to orange with very heavy spells likely at a few places. Temperatures meanwhile will hover between 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius until tomorrow. Yellow alert to stay in effect till tomorrow. Orange alert issued on 4th, 5th and 6th. Heavy rains expected in the state. Strong winds to persist into the next week. Maximum and minimum temperatures 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching GOA365.